सोदूंक तुका सुमया आमी आयले. हे वेळार आमचे सगळे सणून तुका सोदूंक आमी आयले. तूं आमचो संतोष, तूं आमचो उजवाड, तूं आमची वाट, तूं आमचें जिवीत. जाकीव आपल्या जिवितान सगळोच निराशी जाल्लो. ग्रेस्टाय उणी आसली म्हूण न्हय, गोडदार नासले म्हूण न्हय, जेवणाक खाणाक पिवणाक पासशेर जाल्लो म्हूण न्हय, जिवितान संतोष नासलो. घर सगळेंच खाली. देखून तो तुका पळोवंक सोदता. With you I'm hero. Without you I'm zero. दुनिया तूच म्हाका जाय. म्हज्या क्वेश्चनच्या वेळार तूच म्हाका जाय. तूच म्हजो राय, तूच म्हजी खुशालकाय. जाकेवच्या जिवितान तूं भितर सरलो आनी ताचें जिवीत संतोषान भरलें. ताचें घर काळोखान सगळें काळोकूच जाल्लो. तुजें हाजीरपण हें घर प्रकाशान प्रकाशीत जालें. हे वेळार म्हजें मन, म्हजें कुटुंब, म्हजो वावर, आख्खो संवसार, दुनिया तूच आमकां जाय. तूच म्हाका जाय. तूच म्हाका जाय. जेसू तूच म्हाका जाय. तूच म्हजो राय. तूच म्हजो राय. जेसू रायाचो राय. तूच म्हाका जाय. तूच म्हाका जाय. तूच म्हाका जाय. जेजू तूच म्हाका जाय. जेजू तूच म्हाका जाय. तूच म्हजो राय. तूच म्हजो राय. तूच म्हजो राय. तूच म्हजो राय. जेजू रायाचो राय. जेजू रायाचो राय. पिढीचे वेळार तूं जाय. एक सूर्य आसतना तूं जाय. दोळे दुखांनी बोडटना तूं जाय.
दुःख एखासन सावरण तुझ परतून परतून खाला पडटना जेजू तूंच जिवितांतल्या आट्या पिड्यांक फुडो करून जिवितांतल्या प्रश्नांक फुडो करून जिवितान येतलीं आव्हानां फुडो करून जेजू तूंच पोवे एकलोस पुतू देवाचो तूं सोडवोडना सोसूद वेदा एकलोस रोसना सर्वाचो तुका मान दिता आराधन करता आत्म्या आनी स्वता तुका वाकांटा तुका दिन वाचता मागण्या आनी गितां तुझो मोग करता आतां आनी सदां तुका वाकांटा तुका शेता तुझो मोग करता तुझो मोग करता तुझो मोग करता तुझो मोग करता आतां आनी सदां आतां आनी सदां तुका शेता तुका शेता तुका आवडटा तुका आवडटा Give ama jivita, give ama jivita. Tu samo kurta, tu samo kurta. Ata ani sada, ata ani sada. Tu samo kurta. Tu samo kurta, tu samo kurta, tu samo kurta. Atan soda, atan ani soda. Tuka audeta, tuka audeta, tuka sheta, tuka sheta. Givu kama chivita, givu. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Our hearts are restless. आमची काळीज तुका आशेला दुनिया, आमची जीवित तुका ताणेला दुनिया. संसार शांती कशेला दुनिया, संसार संस्कारीक आशेला दुनिया, संसार खुशाल जावंक शकता. संसाराक शांती दी दुनिया, कम्युनिस्ट भलायकी आशिल्ल्या दुनिया, पातकांतल्यान सुटका मागता, वायटांतल्यान सुटका मागता दुनिया. तुजी कृपा आमचेर वतय दुनिया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We worship you, God. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. We believe in God, mighty God. शरणला आमकां तुजी गरज सुन्या, तुका आमची गरज ना खरी, पूण म्हाका ह्या वेळार तुजी गरज, तुजी सासायची गरज, तुजी कृपेची गरज, तुजी काकुची गरज, तुजी बक्षण्याची गरज, तुजी पदवेची गरज, तुजी जाणवायची गरज, ते पवित्र रक्ताची गरज, काजने वावऱ्यांतले नितळ आनी उदकाची गरज सुन्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. We worship you. We adore you. Bow before your throne of mercy. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भगवान आयज आमी नियाळ कोतां देवाच्या मोगाचेर बाबाताचेर नियाळ केल्या उपरांत आयज आमी नियाळ कोतां पातकाचेर. कित्याचेर नियाळ कोतां? पातकाचेर. पातोक म्हणल्यार सीन, इंग्लीश भाशेन सीन म्हणटा आमी. पातोक म्हणटा तेन्ना जायते फावटी आमच्या मनान येता, जायते मनीस आयज आसात ते म्हणटा पातोक म्हणल्यार ना. पातोक म्हणल्यार ना. ना. कोण एका बाबाक हाडलो, तरणाटो तो, कितें पियेता? कितें पियेता दिसता तुमकां? आं? सोरो. आनी सोरो पिवून ताजें जीव सगळें काबार. आनी तो पिडेत आसा, बरो ना. दोतोरान सांगलां ताचें लिवर फुटपाचें पावलां म्हूण. ताका चड वर्सां न्हय, मे बी 26 वर्सां. ताणें म्हाका अशें म्हणलें, फादर, देवान सोरो केल्लो तो पिवपाक करूंक ना जाल्यार कित्याक केल्लो? सोरो केल्लो तो पिवपाक करूंक ना जाल्यार कित्याक केल्लो? पोवपाक केल्लो? तुमकां कितें दिसता? तुमकां कितें दिसता तुमच्या मना प्रमाणें? देवान सोरो केल्लो तो पिवपाक करूंक ना जाल्यार पोवपाक केल्लो. बेबदो खरो
ताचें चिंतपाचें म्हाका मातशें. हांवें म्हणलें बाबा देवान सोरो केल्लो एक वखद म्हूण तयार केल्लें. कितें म्हूण? वखद. आनी वखद केन्ना घेवपाचें? बरो ना तेन्ना. बरो आसतना तुवें वखद घेतलें कितें जातलो? बरो उरतलो. बरो आसतना तुवें वखद घेतलें बरो उरतलो. बरो ना जातलो. अरे बाबा देवान वीक तयार केला. वीक तयार केला म्हण आतां हालेसान जेवयता आसतना तोंडा कडेन जेवणा थोडें वीक घाली आनी खाया. होय सारकें हा. वीक तयार केला देवान पूण फाल्यां जेवणाक नुस्तें ना जाल्यार वीक घाली आनी खाया. उरतली बरी? म्हणून मनीस चिंता कितें आहा, कितेंय पिये, कसोय जिये, पातोक हा म्हणून सांगलां कोणें? खंय आहा तें पातोक? तुका तरी फाल्यां तुका सोरो दिसती पडलो, सोरो पिये. देवान केल्लो कितें करपाकू? पिवपाक केलो म्हण पिवत राव. हांवें म्हणलें ताका आरे बाबा आतां कितें दिसलें म्हूण कितें खावप आनी कितें पिवप? फाल्यां ताका शेण दिसती पडटलें. शेण दिसता म्हूण आमी शेण खायलें. व्हडपण आहा आमचें. फातर दिसती पडटा फातर सारकें. आनी फातर दिसता म्हूण गटगटीत दांत काडसां लागले खावपाक. उरतलें बरें दांत? डायजेस्ट जातलें? बरी भलायकी मेळटली? ना. पातोक म्हणल्यार अशेंच कितें बाबा न्हू. पूण थोडे म्हणटात पातोक पूण पातोक आसा. पातोक कोत्तात पूण पातोक ना अशें म्हणटात. थोडे म्हणटात पातोक म्हणल्यार पातोक म्हणलो बी कांय ना. तूं कितें मेळटा तें खा, कितें मेळटा तें पिये, तुका जाय ते भाशेन जिये आनी एक दुखोर कसो मोर. कोण कसो मोर? दुखोर कसो. एक सुणें कशें मोर. तुका हिंचातलो पाचातलो कोण? कोण ना. आनी कांय ना. दुसरे म्हणटात पातोक म्हणल्यार समाजान धर्मान अशें करूंक जायें आनी अशें ना करूंक जायें. रूल रेगुलेशन कायदे घातल्यात. कोणें घातल्यात? मनशांनी. कोणें कायदे घातल्यात? मनशांच्या बरेपणा खातीर. हे कायदे मोडटा. हे कायदे मोडप सारकें ना. पातोक कांय ना पूण कायदे मोडपाक जायना. तिसरे म्हणटात, तिसरे शिकयतात ते म्हणल्यार पातोक पडे हा न्हू ताका आनी तुका कांय ना. पातोक म्हणटल्यार कितें पातोक? तुवें दुसऱ्याचें वायट करूंक जायना. दुसऱ्याचें वायट करप म्हणल्यार पातोक. बाबा न्हू हे संवसाराची चाल पातका विशीं. पयलें आसलें पातोक म्हणल्यार ना. दुसरें समाजान कायदे मनशांनी घातल्यात मनशाच्या बरेपणा खातीर. तिसरें बाबा न्हू तुका बरें कर आनी दुसऱ्याक बरें कर काबार. तूं दुसऱ्याक बरें करना हें कितें? पातोक. हें कोण शिकयता? कोण शिकयता? मनीस शिकयता. म्हणटरी पातोक म्हणल्यार कितें? पवित्र पुस्तकान कितें मेळटा? पातोक म्हणल्यार कितें तें आमी पळोवया. म्हणटरी पवित्र पुस्तक तें करात. पयलेंच पातोक भितर सरलें पवित्र पुस्तकान पयलो आनी दुसरे हितून देव रोसता. देव कितें करता? रोसता. Book of Genesis chapter 1 and 2 God created whole universe. देव सगळें रोसता.
आनी रुसल्या उपरांत रोखडाच तिसऱ्या हावेसरान पळयात पेज नंबर 4 तिसऱ्या हावेसरान रोखडाच पातोक भितर सरता. पातोक म्हळ्यार कितें तें पळोवया आमी. चॅप्टर 3 वर्स 1 to 5. सर्वेस्परा देवान रुसलोल्या सगळ्या रानवटी जनावरां मदें सोरोप चड शिडूक आसलो. सोरोप मातशें शिडूक आसलो. शिडूक म्हळ्यार कळ्ळें तुमी केन्ना हांव नको तुमी केन्ना पयलीं जालें सरपाक. सरपा मारल्यार न्हू ओगो वचना. कळ्ळें न्हू. रोखडे कितें करतलो सोंड फुलयतलो रोखडेच. तूं घांस मारपा म्हण न्हू. तूं घांस मारपा म्हण न्हू. हांव बी चतूर आहा. हांव कितें आसा चतूर आहा. पूण तें दाखोवपाचो कितें करता भिवयता. तो एक्चुअली तुका भिला. सजमला न्हू. ताणें अशें केलां आनी कोणाक भिल तो तुका भिला. पूण आमकां कितें दिसता आमी तेका भिल्ले म्हूण. ना तो एक्चुअली आमकां भिता. आनी मागीर चतूर आसलो. ही आदाम आनी हे खूंय भोंवताय जायते लोक चतूर आसताय. आवय ते खंयच्यान गेलो काय कितें केलें काय सगळो हो ती चतूर आसताय. कितें म्हणलो काय कितें करतो काय तें कितें केलें काय आयज चतूर आसताय शेजारी. म्हणटरी हो सोरोप बी कितें आसलो चतूर आसलो. मागीर ताणें बायलेक म्हणलें बागेंतल्या सगळ्या झाडांची फळां खाय नाकात म्हूण देवान तुमकां सांगलां तें खरें. आतां म्हाका सांग जायते मनशान घाण काडूं येताय जाणा तुमी. घालून काडूं येताय. आतां हिंगा सोरोप ती बायले घालून काडटा. तुमी सगळीं फळां काडल्यांत. आंब्याची काडल्यांत पणसाची काडल्यांत केळीची काडल्यांत आंतेरां काडल्यांत सगळीं फळां काडल्यांत. पूण हीं फळां कितें केलीं नात. कित्याक काडलो ना काय कित्याक काडनात तुमी. कितें तरी रिजन आसतलें. चलया आनीक बायलेक विचारया म्हूण ताणें कितें विचारलें बागेंतल्या सगळ्या झाडांची फळां खाय नाका म्हूण देवान तुमकां सांगलां तें खरें. आनी तिच्यान म्हणून येतालें ओगे रावूं जातालें बायलेच्यान ओगे रावूं येतालें न्हू. पूण ती ओगी रावली ना. थोडे वेळ ओगे रावूंक जाय आसलें. कोण उलयता तिचे लागीं आतां कोण उलयता देंवचार उलयता. घाण काडूंक आयला. आयकलें न्हू. नाडपाक आयला. पूण बायलेच्यान ताका धांवडो येतालो. नाजाल्यार ओगे रावं येतालें. पूण बायल ओगी रावली ना. ओगी रावली ना. जायत पळ ओगी रावपाक जाय. जिंगा देंवचार येता राग पडटा झगडीं जावंक शकता पातोक भितर सरून येता तेन्ना कितें करूंक जाय ओगेन रावंक जाय. तुज्या ओगेपणा वरवीं देंवचार कितें जाता. तूं उलयत राव देंवचार उलयत राव न्ही. तूं ताका कितें करनाका. तूं ताका सांगात. आनी एक बायल म्हाका येयली फादर ती बायल सारकी माल्लिसां पडलेली. आनी कित्याक गो बाय ती बायल कित्याक माल्लिसां ना तिणें सगळ्यांक गेले खबरो सगळ्यांक सांगता माल्लिसां पडल्यो बायल. मागीर कितें जालें गो अगो बाय फादर म्हणूंक लागली तिणें न्हू येवन लोकांची खबरो म्हाका सांगताली. येवन लोकांची खबरो म्हाका सांगताली. आनी हांव बरें आयकतालें. आनी वचून
पूण आयज म्हाका कळ्ळें ती मालकिऱ्यात म्हणून. आयज कळ्ळें म्हाका ती मालकिऱ्यात मालान म्हूण, पाड पडलेली बायल म्हूण. कित्याक गो? ना फादर, आयज आयज म्हाका कळ्ळें ती म्हजी खबरो तें कसो सांगता म्हूण. लोकांची खबरो तुका सांगता तेन्ना तुवें बरी तिका वाव खाव बरी तुवें तिका पॉलिश केल्यो. कोणा खबरो आयकूंक गो? लोकांची खबरो आयकूंक. आनी आयज तुजी खबरो लोकांक सांगली तेन्ना कितें जालें तुका? मालिसां पडलेली. तुवें तर तिका लागीं दवरूंक नासल्यार ती लोकांची खबरो तुका सांगची नासली आनी तुजी खबरो लोकांक सांगूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आतां देंवचारान तिका विचारलें, ही सगळ्या फळांची झाडांची फळां खा म्हणल्यार हें खायना काय कितें म्हणलां तुका? आनी ती रोखडूच जाप दिली, वोगोतान करूंक ना, चिंतूंक लेकून ना. चिंतून लेकून ना. कोण उलयता? कित्याक उलयता हो? ह्यो म्हज्या बरेपणाक आयला हो आमचो सगळो द्वेश करूंक आयला? बायलेन चिंतलें, रोखडाच कितें म्हणलें तें आयकात. बायलेन सरपाक जबाब दिलो. हां, रोखडाच जबाब दिलो. चिंतूंक आनीक ना. खोरें फोट आनी चिंतूंक ना. रोखडाच जबाब दिलो. कितें म्हूण? बागेंतल्या रुखा मदेकच एक रूख आसा, ताच्या फळा विशीं देवान सांगला, तुमी मोन्नाक सापडना जावंक त्या रुखाचे फळ खायनाकात, न्हय म्हूण ताका हात पोऱ्यान लायनाकात. हां पळय, देवान पड कितें सांगलोलें तितलें कितें केलें? सांगलें. जायते फावटी गूट आसतात. गूट आसता ते कोणाक सांगपाक जायना. जायना. इवन मरोंक लेगून तयार रावचें. पूण ते गूट कोणाक जायना. रोखड्याच हो गूट उक्तो केलो. गूट कितें तो? हे फळ खातलीं ते दिसा आमी मोत्तेलीं. हो गूट देवान कोणाक उक्तो केल्लो? आदाम आनीक एवीक. हो गूट काडलो आनी कोणाक सांगलो? सरपाक, सैतानाक सांगलो. वाव म्हणलें आसता ताणें. आमच्या घरान भांगराची पोडली आसा अशें म्हूण चोराक सांगलें. चोर कितें करतलो? हय काय बरी खबर ही म्हणचो ना? म्हणटलो वो ना? काय बरी खबर ही, इतली बरी खबर दितली आनी तुजे सारकी आनी दुसरी बायल ना. आनी मागीर कितें जालें? तितलेंच न्हू, ताका हात लेकून लायनाका म्हणला. कोणाकू? त्या झाडाक. मागीर तेन्ना सरपान बायलेक जबाब दिलो, हे खरें न्हय, तुमी मोची ना. हां, सरपान सांगलें हें खरें न्हय. न्हू. तें सांग देवान सांगलां तें कितें? देवान सांगलां तें कितें? फोट. देवान सांगल्या ती फोट. हय, देवान म्हाका आमकां फोट सांगली. मागीर आतां सत कोण सांगतलो? सत कोण सांगचें पडलें? देंवचारान. देवान सांगलां तें फोट. सोरो पिनाका. देवान सांगलां तें फोट. गाडी मारनाका. बरें जिवीत जिवत हें फोट. मागीर तुवें कितें सोदूंक भोंवचें पडलें? सत. सत. तुवें कितें सोदचें पडलें? सत. सत. म्हणून तुमी जाणात, देंवचार हें सोतू देंवचार सोत सांगूंक शकता? ना. तो व्हडलो फोटिंगाचो कोणू? बापूय. कोणू? बापूय. आदां वे कळ्ळें ना. आदां वेवेक कळ्ळें ना हो फोटिंगाचो कोण म्हणू? बापूय. बापूय. पूण एवेक दिसलें हो कोणाचो बापूय म्हणू? स्वताचो. स्वताचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मागीर कितें जालें? ज्या दिसा तुमी ते काशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडटले आनी वायट बरें वळखून तुमी आपणा भाशेन जातलेत म्हूण देव बरें जाणो. हां, आतां आयकात. देव मनशाक आपल्या भाशेन आनी आपणा सारक्याचो रचला.
पयल्या आविस्वरान पळयात. पयल्या आविस्वरान देवान तांकां पयलीं रोसली तेन्ना फर्स्ट चॅप्टर 27 वर्स 27. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रोसलो. कोणा सारक्याचो रोसलो? आपल्या सारक्याचो रोसलो. आनी देव सार कितें सांगता आतां? फळ खायल्लें जाल्यार तुमी कितें जातलीं? देवा भाशेन जातलीं. हें सत ना. ही फोट. जायते बावडे आमचे तरणाटे जायते डीपी पळयात तुमी. डीपी म्हळ्यार डिस्प्ले पिक्चर. हे वॉट्सॅप बी म्हणटा तेजे न्हू, तेजी पिक्चरां पळयात. थोडे तरणाटे सिगरेट घेवन फोटो घालतात. आतां कितें? सिगरेट. आनी मागीर कितले जाणां लायक करतात. वाव. थोडे सोऱ्याची बॉटली घेतात आनी कितें काडटात? फोटो घालतात. कितें दाखयता? हातान सिगरेट धरून, हातान सोऱ्याची बाटली धरून तूं एक फोटो घालता. कितें दाखयता? हांव एक बेबदो. जायतीं चेडवां हाफ नेकड फोटो घालतात. पळयात ते चेडवांचे फोटो थोडे पळयात. वोद न्हेसलेली फोटो घालतात. कितें दाखयता? तुमी जाय जाणांचे हांव नको, थोडे काजराचे बी फोटो आसतात. हांव कोणाक एकटे शिकून भितर सरलो. भितर सरलें जाल्यार तेंचे रेस्पेरसचो फोटो घातलेलो आहा. रेस्पेरसचो फोटो. हातूच नात. हातूच ना. ते हें कांय ना. हाफ नेकड. हांवें म्हळें भोंगो हो फोटो म्हळें हेंचे भुरगीं बी जाय पयलीं हो फोटो पिड्यार जाल्यार बरो. कित्याक हालीं हीं भुरगीं म्हणटलीं कितें म्हूण? तुमी असलीं आमी जातलीं कसलीं? पूण बावडे न्हू, तो देव सार दाखयता. हातान तूं सिगरेट धरली, ड्रास घालून फोटो घातलो, बाटली घेतली, विंगडे फोटो घातले. वाव. तुमी कोणा भाशेनी? कोणा भाशेनी? देवा भाशेन. कोणा भाशेन? देवा भाशेन. पूण खरें कोणा भाशेनी? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 पूण देव सारान तांकां सांगलें, जे दिसा तुमी हें फळ खातलीं त्या दिसा तुमी कोणा भाशेन जातलीं? देवा भाशेन जातलीं. आनी मागीर देवा भाशेन जालीं तीं ना. कोणा भाशेन जावचें पडलें. तांकां रुसली कोणा भाशेन? देवा भाशेन रुसलोलीं. जालें कोणा भाशेनी? कोणाचें आयकलें? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हूण पातोक म्हणल्यार कितें? पातोक म्हणल्यार देवाच्या संबंदान जेवप. पातोक देवाच्या संबंदान जेवपाची आमकां पातोक येता तेन्ना देवा संबंदांतले पयस वता. पातोक म्हणल्यार आमकां देवा संबंदान ना जेवप. देवा बरोबर जेवप ना. देवा बरोबर जेवप ना. पातोक म्हळ्यार हे आदाम एवीन पातोक केलें आनी तांकां खूंय वचचें पडलें? देवाच्या बागेंतली भायर वचचें पडलें. पूण पातोक कितें करता? पातोक आमी देवा बरोबर आसात आमकां देवा सुल्ली पयस करता. आनी देवा सुल्ली पयस केली जाल्यार कोणाक लागीं आसतले आमी? देवचाराक आनी संवसाराक. हालेलुया. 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 पूण पातोक आमकां देवा सोल्ली पयस व्हरता. कितें करता?
देवा सोल्ली आनी ते पातकाक आमकां नाडपाक कोणाचो हात आसता? देंवचाराचो हात आसता. म्हणून पयत पुस्तक उक्ते करात. बुक ऑफ डिट्रोनॉमी, दुसरी सुमूत चॅप्टर 6 वर्स 5. म्हणटरी मनशान कशें जिवचें? चॅप्टर 6 वर्स 5. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बोळान, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कोत्तलोय. हां, म्हणून देवान आमकां रचलोली. कोणाचो मोग करूंक? देवाचो. देवाचो. आनी देवान सगळें दिल्लें हांकां. देवान कांयच उणें करूंक ना. कोणाक? आदाम एवेक कांयच उणें करूंक ना. पूण सगळें दिल्लें, पूण ताणें देवाचो मोग करूंक ना. देखून तांकां कितें करचें पडलें? पयस वचचें पडलें. पातोक म्हणल्यार देवाच्या मोगासुली पयस वचप. पातोक म्हणल्यार देवाची शागोत सोडप. पळय आमी थंयसर आमकां मेळटा तो विचित्र पूत. लूक चॅप्टर 15. विचित्र पुताची ही वोपार मेळटा. लूक चॅप्टर 15 वर्स 1. लूक चॅप्टर 15 वर्स 11. हांगासर राव. ओके, कितें जालें? वो पूत बापायचें आसतना भायर न्हिदतालो. सांगता हांगासर ना. दिसाक 3 पावटी जेवपा सुवातेर 1 पावटी जेवतालो. मेळटा हांगासर ना. बरें, हो पूत बरो ना जाल्यार वखद नासतना उरतालो ना. हे पुताक हे घरांत सगळें आसलें. पोटार मुटयो मान जेवतालो आसतलो, केन्ना काम करना आसलो आसतलो. पूण बापायची संपत्ती ग्रेस काय व्हडली. पूण जायतें जेवतालो तो. बरें बरें कितें करतालो? कित्या वयलें कळटा ते बरें बरें जेवताले म्हूण? ते बापायच्या घरांत ते बरें बरें जेवताले म्हूण कशें कळटा? हां, लोक आसलो दिसवड्याचे मानाय बरें बरें जेवताले जाल्यार तुमकां दिसता पुतांक उपाशी दवरतलो म्हूण बापूय? दिसता तुमकां? दिसवड्याचे मानाय बरें बरें जेवताले जाल्यार पुतांक उपाशी दवरतलो बापूय? ना. दिसवड्याचे मानाय बरें बरें न्हेसोन येतात जाल्यार तुमकां दिसता वो बापूय आपल्या भुरग्यांक पिजोले घालतो दिसता तुमकां? ना. हे बरें बरें जेवताले म्हूण आनी कित्या वयलें कळटा? तो पोत्तून येना फुडें कितें केलें बापायन? व्हडलो पाडकुलो मारलो. आतां हें आमकां फुडें सजमोवपाना, हांव नकळो तुमकां सजमता जाल्यार. कित्याक न्हू, आमच्या आतां गोंयांत वर्सा 12 म्हयने आमी मास खातात. हे न्ही, शुक्रार ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना, कांय ना, हायत राव. पूण हांव आमचे घरची खबर सांगता तुमकां. आमच्या घरान हांव ल्हान आसतना मास केन्ना जाणा, मास तर मेळटा जाल्यार कितें येवपा जाय? फेस्त येवपाक ना, मास मेळचें ना. पूण फेस्त येवप म्हणल्यार वाव आयज बरें मास मेळटलें.
दुसरें आमची गोडशें करताले आमी गोडा पेज म्हणटाले कितें येता जाल्यार कितें येवपा जाय केन्ना केन्ना न्हू फेस्त येयलें जाल्यार गोडशें नाल्यार गोडशें ना पूण तेंचे काळार बी हूंय ते धाकटें तर जेवण करूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसतालें कोंबये मांस बी माता आसतलें कोंबये बी माता आसतलें मागीर समज एक समुदायाक तर जेवण करूंक जाय जाल्यार खंय बोकडो मारताले बोकडो एक गांव आनीक आख्खे शाराक तर जेवण करूंक जाय जाल्यार व्हडलो गुलगुलीत व्हडलो पाडकुलो व्हडलो बैल अशें व्हडलो पाडकुलो म्हळ्यार हें मांस आख्ख्या लोकांक पावस सारकें बंद कर ती बंद कर Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हणटरी आख्खे शाराक जेवण तर करूंक जाय जाल्यार धाकटो पाडकुलो न्हू सगळ्यांचो व्हडलो पाडकुलो म्हळ्यार व्हडलो बैल जाचें क्विंटलांनी मांस पडटा तसलो ताणें कातयलो म्हणटरी ह्या बापायच्या घरान केन्ना जेवण फाल्त नासलें ह्या बापायच्या घरान कांय सुणें नासलें नासलें पूण पुताक कितें दिसलें पुताक कितें दिसलें काय ना सगळें सुणें ह्या बापायच्या घरान रावन आनी कांयच जेवण मेळना न्हिदोंक मेळना न्हेसोंक मेळना भोंवपाक मेळना पार्ट्यो करूंक मेळना कांयच ना एका बाबायच्या घरान देखून हांव कितें करतलो भायर सरतलो खंयसर सगळें मेळटा थंयसर वेतलो हे बापाय बले हांव आनी केन्नाच रावचो ना तेंचे कायद्या प्रमाणे आनी म्हाका आमचे लग्न कायद्या प्रमाणे आवय बापूय आसतना आवय बापूय जिवी आसतना भुरग्यांक दान दौलतीचो कसलोच अधिकार ना ही दान दौलत आहा ती कोणाक गेली भुरग्यांक न्हू कोणाक गेली आवय बापाय गेली पण आवय बापूय आसतना भुरग्यांक आवय बापायचे दान दौलतीचो कसलोच अधिकार ना पूण भोगो आमचे जाय जाणांचे ती आसतना सगळे वांटे केले आनीक बायले भोंगो सुने घरांतली भायर घातल्या कोणें भायर घातल्या सुनेन घरांतली भायर घातल्या आनी येवन इगोजी कडेन झगडटा सुणे कडेन झगोण थुकल्या आनी येवन कोणा कडेन झगडटा इगोजी कडेन झगडटा तुमी आमकां जेवण दिवपा जाय तुमी आमकां खबर घेवपा जाय तुमी आमी दोतोराक व्हरूंक जाय येवन झगडटा ताका खबर काडली हांवें ही बायल इगोजी कडेन कित्याक झगडटा इगोजी कडेन फादरान कित्याक स्वतायता आनी पयस जाल्यार न्हू ग्रेस व्हडली ग्रेस सगळें आसलें नासलें सगळें वांटून दिलां आनी आपणाक कांयच दवरूंक ना पण ती
जेन्ना पडलें घर बाटां बेसां FDs आसतना न्हू बरीच पॉलिश केली. ताणें तुमी पॉलिश केल्यार कितें जाता तें हेजे आमचे एका आंब्याचें लेगून लांकडां बरी पॉलिश मारली न्हू कसलें दिसतलें सायलाचें. वाव सायलाचें कळ्ळें न्हू. ती बरी पॉलिश तर मारशी तें सायलाचें जालें. म्हणून सुनानी बरीच केली कितें केली का आनी लोकांक सांग लागली हांवें सुनो हाडल्यात भांगार. मुगे सुना लागपाक कोण हा. 2 मारले खोजणे गोदनाल लोकां मदें आनी पॉलिश गेले उपरांत तिका पॉलिश काडली. सगळें दिलें आनी जीव खाता म्हाका खंय हाजी लावून घाल म्हाका हाजी लावून घाल येवन म्हजी लागी तापोवंक लागली. हांवें तुका हाजी लावून घालपाक तुजो पूत आहात आनी तुका हाजी लावून घाल तें म्हाका हाजी घाता म्हणलें. तुका ते पुतांक कळ्ळें हांवें व्हरून तुका हाजीला घातल्या म्हूण ते म्हजो जीव खातेले. आवय बापूय जिवी आसतना भुरग्यांक आवय बापायच्या घराचो बाटाचो बेसाचो कसलो अधिकार ना. आनी तो दिवप म्हणल्यार कोणाची चूक आवय बापायची चूक. पूण हे बापायन चूक केली. हे बापायन कितें केली चूक केली. पूण बापायन चूक केली आमी म्हणटा पूण तो बापूय कसलो दयाळ बापूय तो. ताणें हे पुतान म्हणलें आसलें आरे तूं मेलो म्हजो वांटो पडटा म्हाका दी हांव चल्लो. आनी तो गेलो. तो गेलो उपरांत जालें तें कितें तें तुमी जाणात. पयलो बरो भोंवलो आसलो चेडवां फाटल्यान बरोस मारलें आसलें कोप. हे बाबाच्या घरा मेळोन नासलें. ड्राफ्स घेतले आसतले हिंगा थिंगा आयज थिंगा हे त्या हॉटेलांनी भोंवलो आसतलो आनी मागीर निमणें बऱ्या हॉटेलान पावलो. खंयचें हॉटेल तें खंयचें हॉटेल तितू आनी बरें हॉटेल ना. निमण्या हॉटेलान पावलो खंयच्या दुकराच्या घुडान पावलो. दुकराच्या घुडान पावलो. पावले न्हू पातोप म्हणल्यार तुजी सगळी देवान केलां तें बरेंपण तूं मानून घेना. देवान म्हजी सवय केलां तें बरेंपण हांव मानून घेना. थिंग बरें मेळटा थिंगा बरें आसा बरेंपण मानून घेना. पातोप कोत्ता तेन्ना तुका जें पड कितें मेळ्ळां ताचो वालोर कळना. आनी हांगासर एक चेडवा काडलें. तें चेडूं म्हणटा म्हाका हे घरान रावपाक नाका. हे घरान रावपाक नाका. कित्याक गो बाय घरान रावपाक नाका. ना म्हाका घरान रावपाक नाका. आनी हांवें मागीर विचारलें कित्याक घरान रावपाक नाका ताका तुमी कितें कोत्ता ताका. ना फादर तें आपूण कॉलेजी म्हूण वयता. हांवें म्हणलें कॉलेजीकू खंयची कॉलेजीकू ती कॉलेज न्हू 11th आनी 12th ही कॉलेज न्हू जाणा तुमी. 11th 11वी आनी 12वी कॉलेज आमगेले हिंगा जायत जाण म्हणटाय नेणार बाबडी भुरगीं फटयताय. हांव कॉलेजी वयता न्हू ती म्हाका 500 रुपया आनी काडले 500 रुपया ही 1000 दिलो. पूत कॉलेजी वयता. कॉलेज न्हू ती हायर सेकंडरी स्कूल. फादर ते कॉलेजी वयता म्हूण सांगता आनी कॉलेजी खंय अशें चेड्या फाटल्यान भोंवयता. कोणा फाटल्यान भोंवयता आनी ताका विचारलें आगो बाय तूं काजो जावंक सोदता 11वी आहा तें काजो जावंक सोदता जाल्यार जा पूण पर्मिशन घे हेची गव्हर्मेंटाची पर्मिशन घे आनी जा. आगो बाय तुका घरान कितें उणें आसा सगळें आहा तेजे घरान. आवय बाबाय कडेन जायना तरी आसा आवय बाबा कितें कोत्तात सगळें दितात. पूण एका फॉल्गां मारूंक जाय हे चेड्या बरोबर त्या चेड्या बरोबर.
हें तें पातप पयस वता. तुजे आवय बापूय तुजे सांगाताक आसात. आवय बापायचो वालोर कळना. देव आमच्या सांगाताक आसा. हे देवाचो वालोर आमकां देव एक एक घडी आमकां राखता आनी सांबाळटा. ते देवान आमकां राखल्यात हाचोय वालोर आमकां जे दिसाक आमी पातकान पडटा देवा म्हाका बोगोस म्हणे बरें कुमसार कोत्ता हांव देव कितें कोत्ता आमकां ते बोगसण्याचो आमकां वालोर. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पावणू आनीक तो म्हाका आनीक वस्तुरी सांगो. फादर पुता खातीर जाय तें कोत्ता पूण तो एकल्या चेडवाच्या मोगान आसलो आनी त्या चेडवाच्या बापायन ताका म्हणलें आरे बाबा म्हणलें आवय ती चोय कितू बोर मानान लेखताय म्हाका कितें म्हणटाय बाबा म्हणटाय आनी तूं केन्ना बाबा म्हणला ती कितू म्हजो मोग कोत्ताय. आनी हांवें म्हणलें तुज्या चेड्याक विचार इतलीं वर्सां जेवण कोण घायलें ताका तेंच्या कुसव्यान तूं जल्माक आयिल्लो. इतलीं वर्सां मायन वाडयला पायच्या फाटल्यान. हेही पुता सवय मनशा सवय तशीच घडटा. कितलीं बेरसांवां देवाची आमचेर वतात पूण तें कांयच न्हू. बावडे न्हू हांगासर देंवचार तांकां नाडटा. देंवचार आदां एवेक नाडलीं आनी कश्टयलीं. पळयात बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 19 कितें पडलें तांचेर. तांकां देवाचे बागेंतली भायर वचचें पडलें. तांकां कूश करचें पडलें. वर्स 19 पेज नंबर 16. आनी तूं जमनींत परत वचो पर्यंत आनी तूं आदाम आनी तुमी दोगांय परत जमनी वचो पर्यंत तुज्या कपालाचो घाम घाम गळय. इतलें देवान दिल्लें ताचो वालो तुका कळना. आतां तुजी कूश कर. पावसान वतान गिमान रेब्यान चिखलान वावर कर. जायत पाडी हांव भुरग्यांक सांगता जेवण हाडटात. जेवण घेतलें जाय जाल्यार जेवलें जाल्यार आख्खें जेवण कितें काडलें कितें केलें भायर उडयलें. तें जेवण पिकपाक कितलें उदक लागलें जाणा तुमी शेताक. तें जेवण पिकपाक कितलें वाऱ्याची गरज पडल्या जाणा तुमी. तें जेवण पिकपाक कितल्या सुर्याची किरणां जाय पडल्या जाणा तुमी. तें जेवण पिकपाक कितले कोश करचे पडटा जाणात. तें जेवण पिकपाक कितलो तेंप रावचें पडटा जाणा तूं. शेत रोयल्यार कितल्या म्हयन्यान जाता. कितले म्हयने 3 म्हयने तरी वेतात तें पीक कितें जावपाक पिकपाक. आनी तूं हिंगा घेता आनी थंयसर पयलां तुवें बाबा न्हू काम कर. आय तें मेळटा तें जेवपाक तुका जेवपाक कळना. काम कर. नाव यू वर्क हार्ड. घाम गळय. केन्ना भुरग्यांक व्हरूंक जाय शेतान व्हरूंक जाय. केन्ना चिखलान पावोवपाक जाय. केन्ना रानान व्हरूंक जाय. थिंगा वत लागता कांटे लागतात पडटात धडटात. तेन्ना भुरग्यांक कळटा बाबा हें पिड्यार करूंक जायना. पिड्यार करूंक आदां एवेक पयलें सगळें आयतें मेळटालें.
कितें मेळटालें तेन्ना तिका हे देवाच्या बरेपणाचो वालोर कळ्ळो ना. देखून तिणें कोणाचें आयकलें? देंवचाराचें आयकलें. आनी आतां देव ताका सांगता जे कपेलाचो कितें गळय, घाम गळय. मागीर तुजो दिसपट्टो ग्रास झडटलो. आतां तुजो दिसपटो ग्रास तूं कितें कर, तूं जोड. मागीर कित्याक ते जमनींतले तूं काडलेलो तूं धूल आनी परत तूं धुळीन देतलय. तूं धूल, माती, गोबर ते जाव पर्यंत काम करीत राव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. पण पयली वोस पातोक आमकां देवा चल्ली कितें कोत्ता? पयस काडटा. दुसरी वोस आमच्या मनान दवरिया, देवान दिल्लें बरेपण विसरता. देवान दिल्लें बरेपण कितें कोत्ता? विसरता. आदां वीव ही सगळीं बरीं झाडां सगळें आसलें हें विसरलीं आनी कोणा फाटल्यान गेलीं? त्या हायनाक म्हणलेल्या त्या फाटल्यान गेलीं. अविचित पूत बापायच्या घरान न्हेसपाक जेवपाक सगळें आसलें हें विसरलो आनीक आपणाक जाय ते वाटेन गेलो. केन्ना ह्या पुताक बापायचो उडको आसलेलो? गुडां पावलो तेन्ना. हांव हे गुडां रावपी मनीस न्हय. गुडांतलो मागता हे गुडान न्हिदोंक म्हूण गेल्लो आसतलो. गुडान न्हिदोंक गेल्लो आसतलो आनी दुकरांनी उठयलो आसतलो, बाबा हो जागो तुजो न्हू, हो गूड कोणाचो? कोणा गेलो? आमगेलो. हो गूड आमगेलो. तूं जायल्या न्हू हितून भायर न्हीद. फुडें पावस पडटा आसतलो, पावस पडटा आसतलो, शीं खाता आसतली. चल दुकरां बुलेन रावता हांव अशें म्हूण गेल्लो आसतलो. हे दुकरांनी मागसा ताका माडयलो आसतलो, चिड्डिलो आसतलो आनी सांगलें हो जावो गूड तुजो न्हू. आनी तेन्ना ताका उडकास आयलो. हांव एका वेळार व्हडले पलासीन रावपी, हांव बापायचो पूत कसो बरें बरें भांगाराचें आंगासरू न्हेसपी. हांव बापायच्या घरान मानान हे दुकोर म्हाका दुकोर म्हूण पसून मान दिनात. दुकोर म्हाका एक दुकोर म्हूण पसून मान दिनात. मान दिला चल आमी तूं मनीस बरें आनी तूं आमचे बरें दुकोर चल हें सगळें धोंड घाललें कितें करून खावया वांटून म्हणचे नासले. तुवें दुकोर मरे आमी दुकोर चल वांटून खाया. तें लागून खावपाक ताका दिनात ते. म्हळ्यार ताका दुकोर म्हूण पसून मानून घेवपाक तयार. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पातोकूय बी आमकां मानून घेवपाक तयार ना. पातोकूय बी आमच्या जिवितांत कांयच बरें येवंक दिना. पातोक आमकां देवा चल्लें देवाक बुजूंक आपयना. बाबूनो हे पातोक म्हणल्यार देवाच्या संबंदांतले पयस व्हरता. देवाचें बरेंपण मानून घेना. पातोक तुजें सगळें निराशीपण हाडटा आनी तुका एक सांडलेलो करता. आनी तूं मागीर असो भोंवता. खंय भोंवता तुका खबर ना. कित्याक तुजें घर तुवें सोडलें. बाबडे न्हू इस्रायल पर्जीन बी अशेंच पातक केलें. कसलें पातक केलें तें? बूक ऑफ जर्मया चॅप्टर 2 जर्मयास प्रवादाचें पुस्तक 2 अभिसूर वळी 13. मागीर तूं तानीन भुकेन मोगाक शांतीक समाधानाक आशेतान सगळ्याक भोंवता. जर्मया चॅप्टर 2 वर्स 13. म्हजे पोरजेन 2 वायटां केली. म्हजे पोरजीन 2 वायटां तयार केली, 2 पातकां केलीं. कसलीं पातकां तीं?
हांव जिव्या उदकाची जोर जावनय हांव जिव्या उदकाची जोर जावनय ताणी म्हाका सोडून दिलो. ताणें म्हाका सोडून दिलो. मागीर ताणी भुंयमारा मारली, फुडकी आनी उदक धरून ताणें भुंयमारा मारली आनी फुडकी आनी उदक धरूंक उपकारना तसली भुंयमारा म्हणल्यार कितें म्हणटा आमी ताका, उदक भरून दवरपाची एक टांक्यो. उदक भरून दवरपाच्यो टांक्यो भुंयमारा म्हणल्यार सिस्टन म्हणटा आमी. कितें आतां उदक न्हू, ह्या टांक्यांत आमी बेश्टी उतरांनी म्हणुया टांकी. वयर आमचें कितें आसता, टँक आसता. टँक टांकी म्हणटा आमी. ती टँकान जोर फुट्टा ना, खंयचें उदक येता तेतून नळाचें उदक गेलें मागीर तेंय बी उदक काबार. आमचे वयर थिंगा झर आहा, तेचें उदक काबार जायना. कितें जाता, व्हांवत रावता. बाबा न्हू, पातकाक मनीस सांपडटा तो एक टांकी भाशेन, टँका भाशेन. कोणा भाशेन, टँका भाशेन. टँकांक उदक आसो पर्यंत तूं नांव कितें जाय तें कर. मागीर तें उदक पावलें, उदक काबार जाले उपरांत मागीर कितें कर, असो एडो भोंव, म्हाका इल्लें दियाय गो, आनी कोण उदक दिना. मनशाचें जिवीत देवा सोशी आमी जियेता तेन्ना ती जोर कितें जाता, व्हांवत रावता. देवा सोशी ही जोर कृपेची, आशिर्वादाची व्हांवत आसता. पूण देवा सोलो पयस आहा तेन्ना ते पुता सगळें तशेंच घडलें. पयशे आसतना कितें आसतलें, बरें कितें गेलें, मोडले, होलगां मारले, चल मोडया. ताजे कुस्ताचे न्हय ते, ताजे कुस्ताचे ताणें जोडलोले ते, तो वालूर जाणा ते पयशांचो, तो हे फॉलगांक मोडटा तेची बरेंपण वायट जाणा तो ना. मोडया. कोणाचे, बापायचे, मामीचे, डॅडीचे मोडपाक दूख लागता ना. विचार तुमच्या भुरग्यांक. मामी गेले पयशे, जेन्ना तुजो पूत म्हणलें न्हू, डॅडी हे पयशे म्हाका नाकाय, हे तुजे कोर्साचे ना, हे पयशे म्हाका नाकात, हे म्हाका हे वायटाक मोडून दिनाका. जेन्ना भुरगो वालूर जाणा तेन्ना म्हणटलो, मामी डॅडीचो वालूर जाणा तेन्ना म्हणटलो, मामी डॅडीच्या पयशांचो कोर्सांचो वालूर नको, तो म्हणटलो दिल मांगी मो दी, आनीक दी, नाल्यार मारता सुरी. आयकलां तुमी, चेडवान बापायक मारला म्हणून आयकलां, एसएन पेपराचेर आयकलां. चेडवानीच कितें केलो, बापायक मारलो. कित्याक लागून, गिरेस्तकायेक लागून. म्हणटरी जेन्ना मनीस देवा सोशी आसा, ही कृपा व्हांवत आसता. कितें आसता, कृपा व्हांवत आसता. जेन्ना मनीस देवाचो पयस वेता, तो टँकाचें उदक थोडो ते मेळटा, मागीर तानीन बुकीन वळवळून मोर. देखून हो विचित पूत त्या गुडांतलो खंय येता, घरा येता. बापायच्या घरा येना फुडें बापायन कितें केलें, पयलीं ताका कितें मारली, पयस आसलो, दुकरांचो वास येता आसतलो. कोणाचो वास, दुकरांचो वास बरो ना. दुकर खंय तो पयसता जाल्यार पयसू रावन कळटा, ह्या वयस या न्ही, हो वास सोंसपाक जायना. तो दुकोर जाल्लो, बापायन वेंग मारली म्हळ्यार आपणायलो. आमी पोतून देवाशी येता तेन्ना देव आमकां आपणायता. दुसरें, बापायन ताच्या बोटाक कितें घालूंक लायली, मुदी घालूंक लायली, आनी सांगलें ह्या पुताक म्हज्या दायजाचो कितें आसा, वांटो आसता, ताका वांटो दिवपाचो. तेणें आपलो वांटो कितें केलो, इबाडलो. जाय ती बाबडी आमी देवाची कृपा इबाडली. तरी आसतना कुबजारीच्या संस्कारा वरवीं देव आमकां पोतून आपली वेंगेन घेता. दुसरें, ह्या पुताक पांयाक कितें घालून लायल्यो, वाणू. आमी वाणू म्हळ्यार एसो वाण न्हू त्यो, आमी घाताय तसल्यो न्हू त्यो, कळ्ळें न्हू. आमी वाणू हे रबरीची घाताय तसल्यो न्हू त्यो, ती वाणू स्पेशल. आनी ती वाणू फक्त कोणाक जाणा, कोणाकू,
ते गोडे डायमंड आसले आसले वाणाक राजा घालतात ते पयले तुमी केन्ना राजा राणयो घालतात त्यो एक डायमंड बी आसले आसतल्यो त्यो वाणो कोणाक घालपाच्यो फक्त कोणें घालपाच्यो त्यो पुतान घालपाच्यो त्यो वाणो घातल्यो बाबा न्हू देव पोतून आमकां बेगीन घेता पूण आमी मनशाक बेगीन घेना दुसरें म्हणल्यार पातोक बाबा न्हू देवाची सुशिलो पयस वेता आनी दुसरो भाग पातकाचो मनशा सुरलो बी मनीस कितें करता पयस वेता मनशा सुरलो बी मनीस पयस वेता रोखडेच तर आमकां तिसऱ्या आवेसरान पातोक मेळ्ळें कितें पातोक मेळ्ळें तिसऱ्या आवेसरान मनशाचें पयलें पातोक मेळ्ळें कितें पातोक केलें आदाम वेवेन देवाची खुशी मोडली आनी कोणाची खुशी केली देवसराची आनी पयल्या पातकान देवा सोडली ती पयस गेली आनी रोखडाच ह्या उत्पत्तीच्या पुस्तकान तिसऱ्या आवेसरान एक पातोक मेळटा जाल्यार चवथ्या आवेसरान दुसरें पातोक मेळटा पळयात बूक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 4 उत्पत्तीचें पुस्तक चवथो आवेसूर दुसरें पातोक कितें मेळटा तें पळयात आदावान आपले बायले आतां दुसरें पातोक मेळटा तें मनशा सवें केन आनी कोणू आबेल केन आनी आबेल हे दोगूय कोणू भाव पयलें आवय बापायन पातोक केलें पयलें आवय बापूय देवा सोडली पयस गेली आनी आतां भाव एका सोडले पयस वेतात आवय बापूय तो देवा सोडशी रावले जाल्यार हे भावूय बी कितें रावता आसले देवा सोडशी आनी एकामेका सोडशी रावता आसले देखून हे भावान भावाक जिवेशी मारलो भावान भावाक जिवेशी मारलो देखून आमची भुरगीं एकामेकाक पावतलीं एकामेकाक आदार दितलीं एकामेकाची खबर घेतलीं पयलें आवय बापायन देवा सोशी रावपाची गरज आवय बापायन देवा सोशी रावपाची गरज आवय बापूय तो देवा सोशी नाव जाल्यार तुमची भुरगीं एकामेका सोशी रावचें ना पूण दुसरें पातोक घडलें तें म्हणल्यार भावान भावाक जिवेशी मारलो पातोक कोतलो मनीस देवा सोडलो पयस वेता आनी मनशा सोडलो बी पयस वेता पातोक कोतले मनशाक मनीस बी लागीं दवरिना तो विचित पुताक फ्रेंड नासले काय तेका तुमकां दिसना तो विचित उड्या उरले तेका फ्रेंड नासले आसपा न्ही आसतले केन्ना फ्रेंड ते पयशे आहाय तेन्ना फ्रेंड आनी पयशे ना तेन्ना तेका लागून ताका फ्रेंड कोणाचो फ्रेंड रावचो पडलो दुकरांचो फ्रेंड जावचो पडलो म्हणटरी जे पातकाक लागून मनशा सवें एकवटान जेवपाक ना उक्तें करात जेनेसिस चॅप्टर 4 वर्स 9 कितें केलें भावान भावा सवें तेन्ना सर्वेस्परान केनाक विचारले तुजो भाव एबेल खंय आसा देव हांकां पळयतालो आदाम एवेकूय बी पळयतालो आनीक हे दोगूय भावांकूय बी देव पळयता आमी खंय आसूं देव आमकां पळयता आनी देवान कितें विचारलें तुजो भाव आबेल खंय आसा कित्याक केनान आबेलाक जिवेशी मारलो आनी आतां केन कितें जालो एकसुरो जालो जेन्ना आदामान आनी एवीन पातोक केलें आनी ती कितें केली लुपली आनी देव तांकां विचारता कितें म्हूण विचारता आदामाक आदाम तूं खंय आसाय केनान आबेलाक मारलो आनी केनूय बी लिपलो पातोक केलो उपरांत मर्डर केलो उपरांत तो हांवें मर्डर केल्या
चल हांवें खून केला अशें म्हूण चोर सांगू भोंवताय ना सांगू भोंवताय कितें करतात येतात. लिपतात लिपतात आनी पूण देव आदामको विचारलो प्रश्न आदाम तूं खंय आसा आनी आतां केनाक विचारता कीन तुजो भाव खंय आसा भावनो आनी भयणो जेन्ना आमी पातक कोत्ता तेन्ना देव आमकां सोदूंक येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आदाम आनी एबेन पातक केलें पूण देव तांकां सोदूंक गेलो आनी म्हणलें आदाम तूं खंय आसाय केनान आनी आबेल एकामेका सयले पयस गेले भावाक भावाची जिवेशी मारलो तेन्ना देवान ह्या केनाक विचारलें केन आबेलचो भाव खंय आसा म्हज्या भावान भयणी हांव आनी तूं पातक करता हांव आनी तूं देवा सयली पयस पयस वेता आनी हे वालेली गुडांनी काळोखान लिपता तितली पावटी देव एक एक आपले रोसणेक एक एक आपल्या पुताक आनी दुवेक सोदूंक येता घोडे तुंय आनी हांवूय घोडे खंय लिपलोलो आसा जाल्यार देव तुजें नांव घेवन म्हणटा तुजें नांव घेवन म्हणटा पुता म्हज्या दुवे म्हजे तूं खंय आसा हांव जाणा तूं सांडला म्हूण हांव जाणा तूं पयस गेला म्हूण आयज जेजूची थोडोच वेळ ताची नदर मारुया आनी देवा हांव उमके कडेन आसा उमक्या काळोखाक सांपडलां उमक्या पातकाक सांपडलां उमके वस्कोतायेक सांपडून हांव हांगा लिपून आसा सांडलोल्यांक सोदूंक देव आमचे मदें आसा खंयसर आमी सांडू देव आमकां सोदूंक येता कसले पातकान आमी पडूं देव आमकां बक्षिता हे देवाची वेंग हे देवाची काकलूत देवाची बरेपण देवा सुशी पुतून येवंक आमकां बळ मागुया साकडीक बांदून आसलो कोतिल्लो जिनबूर लोलो तेन्ना चिजून म्हाका बक्षिल्लो आनी म्हाका सारकोच बदल्लो buksillo oi bodollo kali senson tosan bolle osha
आणि हांव जाणो सुपू म्हजो मुखेलो मुक्षिल्लो होय बदल्लो काळीचे संतोषान बोललें गोडलें ओच्या आनी हांव जाणो सुपू म्हजो मुखेलो चोर वंडाराक मेळ्ळो देखून हांव जालां नितळ सुकून थांबोन आसतना कोटाव स्तुती आर्गां दिवन खोशेच्या काळजांत मुक्षिल्लो होय बदल्लो काळीचे संतोषान बोललें गोडलें ओझा आनी हांव जाणो सुपू म्हजो मुखेलो मुक्षिल्लो होय बदल्लो काळीचे संतोषान बोललें गोडलें ओझा आनी हांव जाणो सुपू म्हजो मुखेलो Hallelujah, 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 hallelujah. दुनिया में पातक्यांक तूं सोदूंक येताय एक एकट्याक तूं सोदूंक येताय पातक्यांची काकूत कर पिडीत आसतल्यांची काकूत कर उचाबोळ जाल्ल्या हे संवसाराक शांती दी भुरग्यांक तरणाट्यांक जिवितांत सांडलेल्यांक दुनिया राखणे सांबाळ सैतानाच्या देवचाच्या पातकाची सूर वासरली आमकां निबार ही आनी सर आमची मागणी दुनियाक उबारुया आमच्या जिवितांतली अस्कुताई देवाक उबारुया आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक बडकुणीन आसतल्यांक जिविताच्या कुडीच्या आत्म्याच्या अस्कुतायेन अस्कूत जाल्ल्यांक जाणट्यांक तरणाट्यांक गोबायलांक सुमेची दवरूं म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी कशी स्वर्गात स्वर्गात जाता, जाता तशी तशी संवसाराक संवसाराक जावं आनी आमचो आमचो दिसवटो दिसवटो किराय आसा आमकां आमकां दी. दी आनी आमी आमची चुकवल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन मारीन सैतानाची देवचाची पातकाची मस्तक माडयली आमच्या जिवितान येतल्या काळोखाक देवचाराक सैतानाक मेड्या आत्म्याची मस्तक माडूंक दुनिया आमकां बोधवी दी माई आमचे खातीर विनंती कर नमान मरी पेन बदले स्पोर्ट्स विदेसा उस्तरे मोले तू सदो आन सदो पूची सु बगीन मई देवाची माई
आम्हा पापयांक ती विनंती कोर आता आमच्या मरण्याच्या वेळार आमेन.